पयरूय आमी धारबांदोडा जेन्ना शुगरकेन फॅक्टरीच्या भायर तुमी जेन्ना बसलेले 40-50 जाण तेन्ना आसले तेन्नाय आमी थंय गेल्ले तेन्नाय आमी तेंच्या कडेन उलयल्ले तुमच्या कडेन उलयल्ले आनी आतां तुमी हांगा येयले जाल्यार आतां खुबशे जाण हांगा उलोवन गेला तुमी आयकलां आसतलें परिस्थिती एकूच आहा की हो भाजप सरकार जो आसा पळय हो गोंयकार विरोधी जाल्लो आसा शेतकार विरोधी जाल्लो तुमकां इतलेंच सांगता की आयज तुमचे हे शुगरकेन फॅक्टरीचे जे इश्यू आसा नाजाल्यार हे जे बंद उडोवपाचें कारस्थान जे सरकारान केलां तेचें कारण एकूच आसा जागो ह्या सरकाराक वयता थंय गोंयकारांचो जागो जाय गोंयकारांची घरां मोडून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय व्हडले व्हडले रस्ते करपाक जाय व्हडले व्हडले दिल्लीकारांक गोंयांत हाडून तांकां मेगा प्रोजेक्ट बांदपाक दिवपाक जाय तशेंच तुमचे सांगेर आनी काणकोण वाठारांत चडशे शेतकार तुमी त्या वाटेंतले आसतले धारबांदोडा वाठारांतले आसतले ह्या सरकाराक आतां हे 3 तालुका जे आसा ह्या तालुक्यान जमनी दिसपाक लागला म्हणजे त्या जमनींचेर व्हडले व्हडले बिल्डिंगे अजून येवंक ना जशें तुमी आयज ह्या तालुक्यान पळयतात तिसवाडीन पळयता नाल्यार बार्देजान पळयता सालसेटान पळयता तशे बिल्डिंगा अजून ते गांवांनी पावोंक ना तुमच्या गांवांनी पावोंक ना ते गांवांनी कशे बिल्डिंगे पावतले हे सरकारान प्लॅन केल्लो आसा ताका लागून तितले पयलींच्यान तेंच्यांनी हो प्लॅनिंग चालू केलें म्हणजे सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी कितें केलें तुमचो जो मेन बॅकबोन आसलो म्हणजे तुमचो जो कोणो आसलो तो कोणोच पयलीं मोडून उडयलो म्हटल्यार तुमचो जो उत्पादन करून उसाचें उत्पादन करून जे तुमी फॅक्टरीक घालताले आनी तेजेर जे तुमी जगताले तेजेर कामगार आसतले शेतकार आसतले हेंचो पयलीं कोणो मोडलो बॅकबोन मोडलो आनी तुमकां आंदोलन करपाक लायलें तुमकां रस्त्यार येवपाक लायलें तुमकां लोनान घातले तुमकां फायनान्शियल पयशांच्या प्रॉब्लमान तुमकां घातले एक टायम असो येतलो सरकारान हे बाकीच्या जाग्यांचेर गेला जे तुमकां सांगता सरकार असो करतलो की तुमचे जे शेतां आसा ना तुमचे जे ऊस जे तुमी रोयतात ते केन्ना ना केन्ना तरी बंद पडपाक जाय आनी ते बंद पडल्या उपरांत तुमी इतले निराश जावपाक जाय तुमच्या कडेन बोल्सांत पयशे आसपाक जायना जेन्ना तुमच्या कडेन पयशे आसचे ना तेन्ना तुमी कितें करतले ह्याच सरकाराचे कोण तरी एजंट येतले दिल्लीच्यान आनी ते तुमकां जाग्याची ऑफर घालतले की आमकां 1 लाख स्क्वेअर मिटर जाय आमकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर जाय आमकां इतलो जागो जाय तेन्ना तुमी तो जागो काडून विकताले कित्याक तुमचें पोट चलचें ना तुमच्या बोल्सांत पयशे नासतले तुमच्या तकलेचेर लोनाचो भार आसतलो वजन आसतलें आनी हो सेम प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा हो सरकार हे फॅक्टरी चालू करपाक व्हडलें कांय न्हू जर येदो व्हडलो सरकार हो डबल इंजीन सरकार म्हणटा वयर मोदी म्हणटा आमी सगळें स्वयंपूर्ण करता आत्मनिर्भर करता येदे व्हडले इव्हेंट करता येदे व्हडले प्रोग्राम करता जाल्यार सादी एक फॅक्टरी चलोवपाक ह्या सरकारा कडेन जायना पळय हें आमकां तरी दिसना हें आमकां तरी मान्य ना की ते सांगतात तें जायना म्हणून हें सगळें जाता जेन्ना शेतकार आपल्या सायडीच्यान फॅक्टरी चलोवपाक मनीस हाडटा सरकाराक तितून 1.5 कोटी वर्साक दिता म्हणून सांगता आनी तरी हो सरकार तेजेर कांयच हालचाल करिना नाल्यार सरकार ती फॅक्टरी दिना हेच्या वयल्यान सरकाराचो मनसुबो कितें आसा नाल्यार सरकाराची कॉन्स्पिरसी कितें आहा ती कळटा सरकाराक तुमचो जागो जाय तुमची जमीन जाय तुमकां रस्त्याचेर उडोवन तुमकां उपाशी उडोवन हे जे दिल्ली आयचे नॅशनल पार्टीज आमी म्हणटा डबल इंजीन हेच्या पयलीं काँग्रेसचे डबल इंजीन आहले आतां बीजेपीचे डबल इंजीन हे डबल इंजीन जेन्ना जाता तेन्ना सगळे आमचे गोंयचे जे पॉलिसी नाल्यार गोंयचे जे कायदे जाता नाल्यार जे एसेंब्लीन बसोन हो सरकार जे थारयता हे सगळे दिल्लीकारांक आसता गोंयकारांक नासता आयज तुमच्या सांग्यार रिवोणा ह्या गांवांत IITचो प्रकल्प येता आतां कितलेशे लोकांक हांगा खबर पासून नासतलें की IIT कितें ताका कितली जमीन जाय भितर कसलें शिक्षण आसतलें कोणाक काम मेळटलें जेन्ना एक IIT येता IIT म्हणजे एक असो कॅम्पस ज्या जाग्याचेर भायल्यान इंडियेच्यान डिफरंट भागांतल्यान प्रत्येक राज्यांतल्यान भुरगे हांगा शिकपाक येतले ते व्हडलें शिक्षण ते शिक्षणाक व्हडले एग्जामी दिवचे पडटा पास जावचें पडटा आनी तुका ते पास जाल्या उपरांतूच तें एडमिशन मेळटा अशें न्हू की तुज्या गांवांत आहा म्हणून तुज्या भुरग्यांक एडमिशन मेळटलें अशें ना तें फाल्यां तुमच्या रिवोणा गांवांत आहा म्हणल्यार सांगेकारांक वचोन थंयसर शिकपाक मेळटलें हितुल्ली गजाल ना ती नाल्यार सांगेकारांक थंय काम मेळटलें हितुल्ली गजाल ना आतां सेम IIT फार्मागुडी चलता तेंचे थोडे क्लासीस चलता थंयसर आमचे गोंयकार कॉन्ट्रॅक्टाचेर आनी भायल्यान व्हडलो भायल्यान जे येयलात ते थंय लाखांनी पगार घेतात आनी कन्फर्म जॉबाचेर आसात आमी तुमकां हें इतलेंच लागून सांगता की आमी जेन्ना मयावलीच्या IITचें आंदोलन चलता तेन्ना आमी ही सेम परिस्थिती आसली आतां कितें आहा डायरेक्ट तुमच्या जाग्याचेर IIT येयना बट
ते IITच्या नावान सायडीचे डेव्हलपमेंट जातले, डेव्हलपमेंट म्हणून ते सॉरी डिस्ट्रक्शन, म्हणजे जे वाट लायतले, जे व्हडले व्हडले बिल्डिंगे येतले, व्हडले व्हडले हॉटेलां येतली, प्रोजेक्ट्स येतले पळय, तांकां जमीन जाय. आनी ती जमीन जेन्ना जातली, जेन्ना तुमी ऊस रोवपाचें बंद करतले, तुमी शेतां रोवपाची बंद करतले, जेन्ना ते बंद पडटले, तुमच्या पोटाक जेन्ना चिमटो येतलो तेन्ना तो जमीन काडून तुमी कोणाक तरी विकतले आनी तेन्ना तांकां ते प्रोजेक्ट हाडपाक मेळटले. आनी हेकाच लागून हें आंदोलन सध्या तुमकां करपाक ते लायतात. हें आंदोलन कितले मेरेन वयतले ते वाट पळयतले. तुमचेर आतां हें आंदोलन कशें फुडें व्हरपाचें, आंदोलनान कितले भितर आमी भागीदार जावन रावपाचें हें तुमचेर आसतलें. जर तुमी फायट सोडली, हें आंदोलन सोडलें जाल्यार तुमचे सांगे, तुमचे सावड्डे, काणकोण तुमच्या हातीन उरपाचें ना. आयज काणकोण हे फिल्म सिटीच्या नांवान थंयसर आख्खो व्हडलो पठार आसा, फ्लॅटो आसा, तो पठाराचेर जी IIT येवपाची आसली त्या लोकांनी ती धांवडयली, ती मागीर ती मेळावली पावली, मेळावलीच्यान परती ती आतां विवणा पावली, तेच्या पयलीं सांग्यार पावली, थंयच्यान ती धांवडलेली. जाल्यार हे सगळे कारस्थान सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हे कारस्थान फक्त जमनीक आनी जाग्यांक लागून आसा आनी हेचेर आमची अस्तित्वाची आतां लढाय आसा, गोंयकाराच्या अस्तित्वाची लढाय आसा. आयज जर तुमी पळयत सांग्यार खुबश्या जाणांक खबर आसतली की सांग्यार आतां लोकांनी जागे विकपाक चालू केले. दिल्लीच्यान, बॉम्बेच्यान, हैदराबादच्यान लोक येतात आनी जागे मागतात, आमकां जागे जाय, आमी 100 करोड घालता, आमी 200 करोड घालता, कोण म्हणटा आमी 300 करोड घालता. 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख कितलो मेळटा तितलो जागो ते घेता. आनी हे जेन्ना ते घेतले तेन्ना तुमच्या भुरग्यांक सांग्यार 1 स्क्वेअर मिटर सुद्दां जागो आसचो ना. आयज आयज आमी गोंयान आमकां एक लिगल जर आमी प्लॉट घेतले, 300 स्क्वेअर मिटराचो जर खंयसरूय जागो घेतलो, जो सेटलमेंट आसा, एरिया सगळे तेजी कागदपत्रां, जाल्यार आमकां कमीत कमी 20 ते 25 लाख रुपया कमीत कमी जाय, कमीत कमी मिनिमम 20 ते 25 लाख रुपया. आमच्या गोंयकारां कडेन ते 25 लाख आसा काय? त्या फुडें तेचेर घर बांदपाक आमच्या कडेन पयसो आसा काय? आतां जर ही परिस्थिती, जाल्यार फाल्यां जेन्ना IIT येतली, जेन्ना जाग्याचो रेट वाडटलो, तेन्ना तुमच्या फुडल्या पिळगेक सांग्यार रावपाक, नाल्यार सावड्ड्यार रावपाक, नाल्यार काणकोणा रावपाक जागो आसतलो काय ना हो विचार तुमी करपाक जाय. हें फक्त आतां आंदोलन फक्त उसा खातीर आसपाक जायना, हें आंदोलन आतां आमच्या अस्तित्वाक लागून आसपाक जाय. आयज जर तुमचो ऊस बंद जालो, तुमी जर जागे काडून विकले, वाजोन निराश जावन हतबल जावन, जाल्यार सरकाराक चान्स पडटलो, हो सरकार तुमचे गांव नश्ट करतलो. आयज सांग्यार, काणकोणा आनी सावड्डे तिनूच जाग्यांचेर मातशे खंय तरी झाडां दोंगर दिसता, हे दोंगर पाड घालून उडयतले, तुमचें अस्तित्व नश्ट करतले आनी तुमचे फुडली जी पिढी आसा पळय तांकां रावपाक सुद्दां सांग्यार जागो आसचो ना, सावड्ड्या जागो आसचो ना. सो आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमच्या वांगडा सदांच आसा. हेच्याय पयलीं जेन्नाचेर रस्त्यार आंदोलन जाल्लें तेन्नाय आमचे भुरगे सावड्ड्याचे तुमच्या वांगडा आसले, आतांय आमी तुमच्या वांगडा आसा आनी ह्याय फुडें जेन्ना जेन्ना तुमकां गरज पडटली, तुमी उले मारतले तेन्ना आमी तुमच्या वांगडा आसतले. देव बरें करूं. मला काळजातल्यान गोमंतक वसूल पदक संस्थेचे वतीन तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. तुमी गोंयकाराचे अस्तित्व ते लढायेचेर 4 शब्द उलयल्या, पूण ते खरेंच निखारे कशे, कोळशे कशे, इंगळी कशे, सामके नासलेले कोळशे कशे उलयल्या. खरेंच आमच्या अस्तित्वाची लढाय आमकां म्हणची पडटली. परतून एकदा गोमंतक वसूल पदक